ज्या पक्षान जल्म जाल्लो आसता त्या पक्षा कडेन खंय तरी बॉन्डिंग आसता. सेकंडली, यू आर नॉट लेफ्ट द पार्टी, पार्टी हॅज सस्पेंडेड यू. फाल्यां इलेक्शन लागीं पावला आसतना समज मनोज परब किंवा विरेश बोरकर तुज्या घरा कडेन आयलो आनी सांगलें विसर रे जालें तें जालें पळय, आमी आतां एक फोर्स आसा, ह्या इलेक्शनाक तूं आमच्या आरजे बरोबर राव. परत तुका हांव रुपेश करेक्ट करता. सस्पेन्शन करून म्हाका टर्मिनेट केला. खुबशे जाण इलेक्शनाक रावता आनी तेन्ना डिसायड करता वीच पॉलिटिकल पार्टी. तूं खूब पयलीं आयलो असो दिसना. मायट बी मागीर तुका बेजासाव जायत ओ गॉड आपूण पयलीं कित्याक गेलो, थंय काँग्रेस बरी आशिल्ली. विरेश बोरकाराक सांगतलो तूं की आम आदमी पार्टी जॉयन जा आनी सांतांद्रीची जाय जाल्यार टिकेट ट्राय करया तुका. विरेश बोरकाराक सांगपी हांव कोण? हालींच आमी एक नवीन एंट्री पळयली आम आदमी पक्षान, ते म्हणजे श्रीकृष्ण परब, जांणी रिव्होल्युशनरी गोवन पक्षाच्या टिकेटीचेर मयेच्यान निवडणूक लडयल्ली आनी ताचे उपरांत तांकां पार्टींतल्यान सस्पेंड केलें. तेजे उपरांत पॉलिटिकल खंयच दिश्टी पडूना, म्हणजे खंयच राजकारणान दिश्टी पडूना. आनी सडनली ते दीस आमी फोटो पळयलो, ते अरविंद केजरीवालाक मेळ्ळे आनी ताचे उपरांत कळ्ळें की ते आम आदमी पक्षाक जॉयन जाल्ले आसा. सो आमचे बरोबर आसा श्रीकृष्ण परब, आम आदमी पक्षाचे द लेटेस्ट एंट्रंट. कळ्ळें? रिबाउंड बी जाता, कमींग टू द पॉयंट डायरेक्टली. हांगा तुवें कांय विचारप ना, बरो आसा. रिबाउंड जाता पळय खुबशे जाणांक, म्हणजे ब्रेकअप जालो एकट्या कडेन, मागीर तो रोखडो रिबाउंड जाता आनी खंय नेक्स्ट कितें मेळटा पळय ताच्या मोगान पडलें अशें दिसता. अशें हें आसा, सायकोलॉजी आसा. इज दीस पॉलिटिकल रिबाउंड फ्रॉम आरजीपीज ब्रेकअप? रिबाउंड म्हणपाक शकना. रिबाउंड जालो जाल्यार एक ब्रेकअप जाल्या उपरांत रोखडोच दुसरे ऑप्शन सोदपाक हांव भोंवतलो आसलो. हांवें तशें करूं ना. हांवें जेन्ना तुवें जशें सांगलें, तुवें बरें आतां जें इंट्रोडक्शन दिलें तितून तुवें सांगलें की आरजींतल्यान म्हाका सस्पेंड केल्लो. हांवें आरजी केन्ना सोडूं ना. जेन्ना हे सगळे हो इश्यू सगळो जालो, आमी जेन्ना पॉलिटिकल सोशल लायफान हांवें स्टार्ट केलें, एक एक्टिविजम नाल्यार जे रॉंग घडटालें तेज्या अगेन्स्ट आमी उलोवपाक सगळे सुरवात केल्ली. हे सगळें जाताना मागीर खंय तरी आमकां मॅन्डेट जाय पडलें. त्या खातीर आमी पॉलिटिकल गेले. ते आमी इलेक्शनूय खेळ्ळें. मागीर तो इश्यू जालो, तेजेर आमी फाटले फावटी उलयले. इश्यू जालो, ते इश्यू खातीर म्हाका सस्पेंड केलो गेलो पार्टेंतलो. तेज्या उपरांत हांवें खंयच आनीक पॉलिटिकल चड म्हज्यो हालचाली जावना. हांवें कोणाचेच तशें पळोवपाक गेल्यार पॉलिटिक्सान एक ओपन एक कंटेस्ट केल्लो मनीस जेन्ना इतली मतां पडटा आनी तो भायर रावता, इंडिपेंडंट रावता, तुका खबर आसतलें ह्या डोमेनान सामकें डिफिकल्ट. म्हळ्यार सगळ्या कडल्यान तुका आपल्या पक्षान यो, हांगा यो, थंय यो, ऑफरी येता. हय, अशें सगळें उलोवप जायत रावता. हांव अशें म्हणपाक शकना की हांव कोणा कडेन उलोवना. हांव ऑलमोस्ट बऱ्या सगळ्या लोकां कडेन उलयलां. पण हांव कशें तेन्ना हांवें खंयच डिसायड करूं ना की हांव खंय वयतलो, कितें वयतलो. कित्याक म्हाका अशें जाय आसलें की स्टेबल मायंडसेट जाय आसलो. कित्याक अशें जावपाक जायना की बाबा आर्जीसून काडलो हो, हांगा गेलो, थंय गेलो. ना, सॉरी, तसलें करपाक हांव पॉलिटिक्स करपाक आमी येवंकूच ना. आमी चिंतून कितें तरी करतले. कित्याक म्हाज्या फाटल्यान म्हाजे भुरगे आसले. म्हाका तर खरें सांगता तुका रुपेश, आनी गोंयकारांकूय हांव सांगपाक सोदतां की जर म्हाका तर एक 500-700 मतां पडलेलीं, तेज्याकून कमी पडलेलीं, जाल्यार हांव पॉलिटिक्सानूच रावचो नासलो. खरें सांगता तुका, हांव खंय तरी म्हाजो प्रोफेशनल लायफ जी आसा ती हांव कंटिन्यू करता आसलो. कित्याक वी आर नॉट पॉलिटिशियन्स. आमी रक्तांतल्यान पॉलिटिशियन ना. आमकां फोर्सफुली पॉलिटिक्सान येवचें पडलें, कित्याक खंय तें चलता तें रॉंग चलता. पण आतां जेन्ना म्हाका जें इलेक्शन जालें, आमकां एप्रोक्सिमेट 4000 मतां पडलीं. तेज्या उपरांत इश्यू जालो. एक इश्यू जाला तेन्ना आरजीचे भुरगे जे आसले पळय, म्हणजे आमची टीम आसली सगळी, मया आरजीची टीम आसली. लोकांक अशें दिसलेलें, दुसऱ्यांक अशें दिसलेलें, व्हडले लिडर आसा तांकां अशें दिसलेलें, आरजीचे लिडर आसा तांकां अशें दिसलेलें की ती टीम तेज्या बरोबर रावतली. म्हणून जो सगळो एक षडयंत्र करून जो म्हाका तेन्ना काडपाचो प्रयत्न काडलो म्हाका, तेन्ना तांकां दिसलें की तेंच्या बरोबर रावतली. पण तशें जालें ना. ती सगळी टीम म्हज्या बरोबर रावली. मयाची टीम जी आसा ती म्हज्या बरोबर रावली. सो आतां म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी येता की बाबा फुडें वतना कितें, कित्याक ते भुरग्यांकूय खंय तरी पॉलिटिकल एस्पिरेशन्स आसतले, खंय तरी बाबा तेंच्यांनी म्हज्या खातीर वायटपणां घेतली आसतलीं. सो हें सगळें आसा, त्या खातीर खंय तरी म्हाका एक स्टेप घेवचें पडटा की फुडल्या इलेक्शनाक आमकां खंय तरी आसपाकूच जाय, आमचो से आसपाकूच जाय. कित्याक मतांय आसा, मॅन्डेटूय आसा आनी आमचे भुरगे आसा, एक्टीव भुरगे आसा. दोनूय ज्यो इलेक्शनाक जाय आसता त्यो आमचे कडेन आसा. सो खंय ना खंय तरी स्टेप घेवचेच पडटा. सो चिंतून घेतलेलें डिसिजन, हें डिसिजन एका दिसान, एका रातीन, एका आठवड्यान, एका म्हयन्यान जावना. हें ऑलमोस्ट 3 ते 4 म्हयने सारकें डिस्कशन जावन जाल्लें डिसिजन म्हाज्या भुरग्यां कडेन, आम आदमी पार्टीच्या ऑफीस बॅरर्सां कडेन, नॅशनल ऑफीस बॅरर्सां कडेन सारकें डिस्कस करून. कित्याक आमी
एक रिजनल पार्टींतल्यान येयल्ले म्हणजे एक्टिविजम करून गोंया खातीर काम करून येयल्ले भुरगे जॉब करून नॅशनल पार्टी कडेन कशे वता हांव जाणा हो तुजो फुडलोय क्वेश्चन आसतलो. तूं सगळी इंटरव्यू सोंपयता दिसता म्हाका जाल्यार तुजे आन्सर पळयत ना, जाल्यार तेजेर येता राव म्हाका खबर आसा तुजें. आतां होच प्रॉब्लेम जाता श्रीकृष्णा कडेन उलयता ही नोज वॉट आय एम गोईंग टू आस्क. पूण हें आसा पळय न्ही खुबश्या फावटी आमी पळयलें की एक पक्ष सोडून दुसऱ्या पक्षान वता आनी खास करून ज्या पक्षान जल्म जाल्लो आसता त्या पक्षा कडेन खंय तरी बॉन्डिंग आसता. सेकंडली यू हॅव नॉट लेफ्ट द पार्टी हॅज सस्पेंडेड यू. सस्पेन्शन इज नॉट डिसमिसल, सस्पेन्शन कॅन बी रिवोक्ड. फाल्यां इलेक्शन लागीं पावला आसतना समज मनोज परब किंवा विरेश बोरकर तुज्या घरा कडेन आयलो आनी सांगलें विसर रे जालें तें जालें पळय आमी आतां एक फोर्स आसा ह्या इलेक्शनाक तूं आमच्या आरजी बरोबर राव, इलेक्ट कॉन्टेस्ट कर म्हटल्यार परत तुका हांव रुपेश करेक्ट करता. सस्पेन्शन करून म्हाका टर्मिनेट केला. टर्मिनेशन. सो इट इज नॉट अ सस्पेन्शन, इट्स अ पॉलिटिकल टर्मिनेशन. फाल्यां म्हाजो फायनल आन्सर सांग. फाल्यां जर हो आयलो विरेश बोरकार आयलो आनी मनोज परब आयलो आनी यू हॅव इमोशनल बॉन्ड्स ऑल्सो, यू आर द वन ऑफ द फावंडर्स ऑफ RGP. म्हाका याद आसा तुमी इंटरव्यू घेतना तूं एक येतालो, विश्वेश इफ आय एम नॉट रॉंग आनी मनोज अशे 3 जाण येताले ताजे बरोबर. सो सारकी गजाल तुजी. इमोशनल बॉन्ड पयलीं आसलो, सस्पेंड जाला तेन्ना टर्मिनेट जाला तेन्ना आसलो आनी आतांय आसा. RG बरोबर, रेव्होल्युशनरी गोवन्स बरोबर, लिडरशिपा बरोबर ना. मनशा कडेन केन्ना म्हजो बॉन्ड नासता, म्हजो आयडियोलॉजी कडेन आसा. कित्याक हांव आजुनूय उलयतां, हांवें केन्नाच जेन्नाच्यान RG सोडलें हांवें केन्नाच RGच्या भुरग्यांक रेव्होल्युशनरीज जे डाय हार्ड म्हाज्या सारकेच भुरगे जे आपलें सगळें सोडून गोंया खातीर कितें तरी करपाक आयडियोलॉजीक कनेक्ट जाले त्या भुरग्यांक आनी त्या आयडियोलॉजी हांवें केन्नाच कितें म्हणूं ना आनी हेच्या फुडेंय म्हणचो ना. पण लिडरशिपाचो जो गैरवापर जालो, लिडरशिपाची जी म्हत्वाकांक्षा वाडपाक लागली, जो इगो मदीं येवपाक लागलो, त्या इगो कडेन परत आमी खेळपाक शकना. त्या इगोक हांवें पळयलां, हांवें म्हाज्या पर्सनल लायफान पळयल्लो आसा की हो इगो खातीर तो खंयच्या लेवलार वचपाक शकता. म्हाका नाका की तसलो म्हाजे कडेन जें जाला तें दुसऱ्या भुरग्यां कडेन जावपाक जाय. तूं पयल्या वतलो ना वचचो ना. आतां डिसिजन मनोज घेतल्या आयलो, उपरांत विरेश वचचो ना. आयलो आनी तांणी सांगलें की श्रीकृष्ण पयलें जें नांव- हायपोथेटिकल क्वेश्चन फर्स्ट. पयलें जें नांव तूं घेतलें पळय तो मनीस येवपाच ना. त्याच खातीर म्हणटा की हांव इगो. विरेश येयलो जाल्यार हांव ताका सांगतलो म्हाजे रिजन्स कितें आसा ते आनी ताका सांगतलो बाबा ना. तूं कॉल आयलें जेन्ना तूं आम आदमी पार्टी जॉयन जालो तेन्ना आरजीतल्या भुरग्यांनी अरे तूं कित्याक गेलो काय म्हणून? भुरग्यांचे येयले हय. चड ऑलमोस्ट खुबश्या भुरग्यांचे म्हाका कॉल येयले आनी अशें आसलें की अनएक्सपेक्टेड. म्हाका अशें दिसलेलें की अशें म्हाका विचारतले अरे अशें कितें गेलें अशें कितें गेलें. पण ते खरेंच म्हाका अशा भुरग्यांनी फोन केले आनी सांगलें खरेंच बरें डिसिजन घेतलें तूं आं. कित्याक आमकां तुका पॉलिटिकली एक्टीव पळोवपाक जाय, खरेंच बरें डिसिजन घेतलें तूं. असो ऑलमोस्ट तुवें समरायज करपाक, हे शब्द हांव म्हाज्या वापरता पण समरायज करून तूं अशें म्हणपाक शकता की चडश्या भुरग्यांनी जो म्हाका कॉल केलो चडशे असोच रिस्पॉन्स आसलो. म्हाका अशें खंय दिवं ना की बाबा हें तूं कित्याक केलें, हें तूं अशें कित्याक केलें. आमच्या भुरग्यां मदीं जेन्ना हांव उलयतालो पयलीं डिसिजन घेवच्या पयलीं तेन्ना 1-2 भुरग्यांनी म्हाका विचारलें की आम आदमी पार्टी कित्याक. मागीर तांकां एक्सप्लेन करचें पडटलें की बाबा कित्याक करपाक सोदता हांव, कितें करपाक म्हणजे हें कितें करपाक सोदता तें एक्सप्लेन केल्या उपरांत खंयच्याच भुरग्यांनी म्हाका आतां विचारूं ना की बाबा हें कित्याक केलें, हें तूं रॉंग केलें अशें कोणीच म्हणूं ना. कित्याक आमकां पॉलिटिकल खंय तरी बरें वचपाक जाय. आमकां आनी पळोवपाक गेल्यार आमकां ऑप्शनूय ना. सो दीस इज द बेस्ट. आनी हांवें जें केलां पळय म्हाका तरी दिसता सगळ्या भुरग्यां कडेन उलोवन केलें आनी खंयच्याच भुरग्यान म्हाका नेगेटीव कमेंट दिवं ना. एक पॉलिटिकली सुटेड दिसता काय तें पळया. कित्याक तूं हेज्या पयलीं जेन्ना मनोज परबाचे बद्दल उलयता पळय आनी ताका जर ट्रोल करपाचो आसा ते एक ताजो व्हिडियो दाखयता आम आदमी पार्टीची टोपी घालून. तो म्हाका दिसता मराठीन काय इंग्लिशीन कितें तरी अपील करता म्हणून. लेटर ऑन ही हॅड लेफ्ट आम आदमी पार्टी आनी ही हॅड स्टार्टेड रेव्होल्युशनरी गोवन. पण आतां तूं आम आदमी पार्टीन गेलो सो लोक पॅरलल ड्रॉ करचे ना आम आदमी पार्टी आनी RG सेमूच बी काय म्हणून. आम आदमी पार्टी आनी RG सेम जावंच शकना. कित्याक हांगा RG जेन्ना म्हणटा आमी पळय तेन्ना एक आयडियोलॉजी येता आनी आम आदमी पार्टी म्हणटा तेन्ना एक आयडियोलॉजी आनी डे मॅच. हय. गोंयान जेन्ना आमी काम करता आमी फाटल्या फावट आमी हेकाय पळयल्लो आम आदमी पार्टीचो पळयल्लो गोवा फॉर गोवान्स. हांगाय आमी एक पोगो मुद्द्यांचेर खेळटाले. फक्त कितें डिफरन्सीस प्रेझेंट सोशल मिडियाचेर आमी प्रेझेंट करताले. हांवच प्रश्न तो विचारलो. तूं म्हणटा सेम जावं शकना आनी तूं आतां सांगता की हाव दे आर बोथ कॅन बी सेम. ना तशें ना. हांव अशें म्हणपाक सोदता की RG आनी आम आदमी पार्टीचे भुरग्यांच्या लेवलार सोशल मिडियाचेर दाखयता पळय थंय सारकें ना. म्हणल्यार थंय अशें प्रेझेंट केल्लें वयता की हे खंय तरी डिफरन्स नाल्यार हे दिल्ली पार्टी आमी गोंयची पार्टी. पण नॉर्मली जर पळोवपाक गेलें दोगूय सेम उलयता. म्हळ्यार
हांव अशें उलयता प्रेजेंटेशन लेवलाचेर सगळे डिफरंट दाखयता, सगळे पॉलिटिकल पार्टी आपले सोशल मिडिया कॅम्पेन चलयता, सो त्या लेवलाचेर डिफरंट दाखयता. पण एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार गोवा फॉर गोवन्स आम आदमी पार्टी उलयताले आनी पोगो रेव्होल्युशनरी गोवन्सूय उलयताले. सो आयडियोलॉजिकली जर आमकां गोंया खातीर काम करपाक जाय जाल्यार गोंया खातीर दोगूय ऑलमोस्ट सिमिलर उलयताले. फक्त जेन्ना ते फुडें वचपाक लागले, आरजी पॉलिटिकलान कन्वर्ट जाले, आतां पळोवपाक गेल्यार खंय तरी फक्त पॉलिटिक्स करपाक सोदता आनी खंय तरी फक्त कितें म्हणटा ते बोवाळ करपाचो, सो दॅट लायमलायटान येवपाचें हीच कामां चल्ल्या. आनी आम आदमी पार्टीचे पळोवपाक गेल्यार जाल्यार खंय तरी रितसर पॉलिटिक्स करपाक सोदता, रितसर मॅन्डेटा खातीर जे पॉलिटिक्स करपाक जाय पळय ते करपाचें तेंचो ट्राय आसा आनी तेंचे कडेन नॅशनल पार्टीचो इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी सपोर्ट आसा. ओके, आरजीचेर चड तुका घेयना बिकॉज इट वूड आय डोंट वॉन्ट टू लूक दीस लायक अ इंटरव्यू वेर यू जस्ट नाव लेफ्ट आरजी, यू हॅव मूव्ड ऑन फ्रॉम देर. येस. जॉन बाब टायर झाल्या मरे, ब्रेक आनी केस लागतले. मुझे भाशे हड्डे जाले इथे. हॉडी चेंज कर मरे. कितें? टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केला बरे? येच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय, योकोहामा टायर एक्सप्रेस, सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यात. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वाह मॅकबिल्स, वाह टायर चेंज, टायर सर्विस, वाह. नायट्रोजन गॅस, बिल अलाइनमेंट अँड बॅलन्सिंग, अरे वाह. पेपरलेस बिलिंग आनी जायते. हे सगळे बेस्ट प्राइस आनी एक्सप्रेस सर्विस आहा. गाडी सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे. फास्ट नो, एक्सप्रेस. योकोहामा टायर एक्सप्रेस, ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव. आनी मग दोतोरागे वच मरे. पळय, आम आदमी पार्टीच कित्याक तुवें सिलेक्ट केली? हांवें जेन्ना पार्टी सिलेक्ट करपाचो एक टायम येयलो की आतां आमकां खंयसर कोणा कडेन वचपाक जाय, तेन्ना पयलीं फर्स्ट म्हाका तर हें करता जाल्यार 2 क्लासिफिकेशन करपाक जाय म्हाका. वन इज अलायन विथ बीजेपी काय नॉट अलायन विथ बीजेपी. अलायन विथ बीजेपी तर ऑप्शन म्हाका ना. जरी सोशल मिडियाचेर जे तेच आमचे परत आरजीचेर ते म्हाका म्हणटा आसत हे ते कितें बीजेपीचो मनीस हें तें खूब हांवें कमेंट वाचले की तो म्हणटा की बीजेपीचो मनीस हें तें, पण खंयच लिंक ना, खंयच लिंक ना, ऑफिशियली ना, अनऑफिशियली खंयच म्हाजें लिंक ना. आसा जाल्यार प्रूव करचें मागीर हें तेजेर बीजेपी कडेन. हय, बीजेपी कडेन. सो ते ऑप्शनूच ना म्हाजे कडेन. सो दुसरें ऑप्शन उरलें अगेन्स्ट बीजेपी, म्हटल्यार ओपोजिशन. आतां ओपोजिशन केलें जाल्यार गोंया खातीर जर आमी जेन्ना पळयता जाल्यार थोड्यो आमकां पार्टी दिसता. फॉर एक्झाम्पल काँग्रेस, आम आदमी पार्टी, गोवा फॉरवर्ड, एमजी. आतां हितूंतल्यानूच चूज करपाक जाय. गोवा फॉरवर्ड आनी एमजी म्हटल्यार जाल्यार रिजनलारूच उरता. आतां म्हाका एका रिजनल पार्टीसून भायर सरून म्हाका परत दुसऱ्या रिजनल पार्टीन वचपाचो ना, कित्याक म्हाका खबर आसा की लिमिटेशन्स कितें आसा हांगा. रिजनल पार्टी जेन्ना म्हणटा लिमिटेशन्स कितें आसा, खंय पर्यंत आमी वचूं शकता, कितें करपाक शकता. जरी आमी म्हटलें की आमकां रिजनल पार्टीच जाय, आमचे इश्यू घेवपाक रिजनल पार्टीच जाय, आमचे इश्यू समजपाक रिजनल पार्टी जाय, पण एक लेवल येता तेच्या वयर रिजनल पार्टी वचूं शकना. त्या खातीर आमकां नॅशनल पार्टी जाय. कित्याक समजपाक आमी आसा, समजोवपाक नॅशनल पार्टीक कितें जाय पळय दिल्ली समजोवपाक आमी आसा, तें आमचें काम. आमी तर सारकें तांकां समजयलें आनी आमकां कितें जाय गोंयांक तें तांकां समजयलें जाल्यार नॅशनल पार्टीचो जो पावर आसता पळय, प्लॅटफॉर्म आसा, तो आमी यूज करून गोंया खातीर कितें बरें करपाक शकता. म्हाजे कडेन त्या टायमार 2च ऑप्शन आसले, काँग्रेस आनी आम आदमी पक्ष. ह्या खातीर हांवें जेन्ना फाटलें इलेक्शन जालें, लोकसभेचें इलेक्शन जालें, तेन्ना आमी इंडिया अलायन्साक हांवें सपोर्ट केलो ओपोजिशना खातीर. म्हणजे बीजेपी वांगडा अलायन ना, म्हाका ओपोजिशनूच रावपाक जाय. मयान काम केलां तूं इंडिया अलायन्स? इंडिया अलायन्साक हांवें इंडिया अलायन्साक सपोर्ट केलो. सो जेन्ना इंडिया अलायन्साक सपोर्ट केलो, पण 2 ऑप्शन, काँग्रेस आनी आप. सो काँग्रेस जेन्ना म्हणटा पळय तेन्ना गोंयान काँग्रेस कितली आसा ताचेर म्हाका खरेंच कमेंट करपाचो ना, तो सगळ्यांक आमकां ओपनली खबर आसा. सो बेस्ट इज वॉट हांव जेन्ना पळयतलो म्हजे फ्युचर प्रोस्पेक्ट पळयतलो, म्हाजे भुरग्यांचे फ्युचर प्रोस्पेक्ट पळयतलो, पॉलिटिकल आमचे सगळ्यांचे फ्युचर प्रोस्पेक्ट पळयतलो, गोंया खातीर कितें करपाक शकता तें, तेन्ना आमकां पळोवपाक जाय की गोंयान एका पार्टीन एक इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय, एडमिनिस्ट्रेशन जाय आनी एक सपोर्ट जाय नॅशनल पार्टीचो की तूं खंय तरी वयल्यान सकयल बरो सपोर्ट जाय की तूं चल फुडें, आमी आसा तुज्या फाटल्यान. हो म्हाका सपोर्ट आम आदमी पार्टींतल्यान दिसलो. तूं 27 इलेक्शन टार्गेट करता? 100%. मयेच्यान 100%. अलायन्स जालें आनी काँग्रेसीक गेलो जाल्यार पळय तेजेर खरोच हांवें विचार करूं ना. कित्याक हांव ना करूच ना. कित्याक हांव तुका खरें सांगता की
पयले पासून स्टार्टूच हांवें तशें केलें. आमी पॉलिटिशियन न्हू की बाबा आमी टिकेट मागून वतले नाजाल्यार हें करून वतले ना. आमकां पॉलिटिकली काम करपाक जाय. जे म्हाज्या बरोबर भुरगे आसा पळय तांकां पॉलिटिकली एक्टीव ते आमच्या आर्जीन आमी इश्यू घेवन आमी जेन्ना सोशली काम करताले सोशियली हय सोशली जेन्ना काम करून ते पॉलिटिक्सान काम केलें. मागीर तेंच्यांनी आमी आर्जी खातीर जेन्ना हांव इलेक्शन तेन्ना म्हाज्या खातीर तेंच्यांनी काम केलें. आतां पळोवपाक गेल्यार कितलेशेच आमचे मया कॉन्स्टिट्युन्सीच्यो पंचायती आसा बारीक बारीक इश्यू तांकां फोन येत आसता. सो खंय तरी तांकां परत एक्टीव जावपाची गरज आसा. ते चिंतून आमी काम करपा खातीर आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी खातीरूय आनी गोवा लेवलार काम करपा खातीर हांव भितर येयल्लो आसा. पॉलिटिकल पार्टीन येयल्लो आसा. आतां काम केलें जाल्यार फुडें टिकेट मेळटली. काम बरें केल्यार ताका तेजो वालोर मेळटा. सो तें मागीर फुडें डिस्कस करपा जाता. पण हांवें तेजेर खरेंच डिस्कशन करूं ना. बट युअर टार्गेट इज मय 100% येस. तुका आउटसायडर म्हणून टॅग केल्लो ते हाऊ डू यू फायट विथ दॅट? आउटसायडर म्हणून टॅग थोड्यांनी केल्लो तेन्ना कित्याक हांव रावपी बिचोले आनी कंटेस्ट हांवें मया केल्लें. म्हाका दिसता म्हाज्या घरा कडल्यान मया कॉन्स्टिट्युन्सी 1.5 किलोमिटरान सुरू जाता. आनी तुका मया कॉन्स्टिट्युन्सी तुका हें सांगता हांव एक डेमोग्राफी सांगता तुका एरिया वायजूय सांगता. बिचोले सिटी आमची मदीं पडटा आनी म्हाज्या चारूय वाटेन मया कॉन्स्टिट्युन्सी आसा. सो म्हाज्या वयर गेलो जाल्यार तूं कुडचिऱ्या मावळिंग्या पावलो. साखळे वाटेन गेलो जाल्यार कारापूर पावलो. असो गेलो जाल्यार मया येयली. हेवटेन गेलो जाल्यार शिरगांव येयलें. सो आमी सेंटर पडटा. हो थोड्यांनी पॉलिटिकल हें करपा खातीर तेन्ना इश्यू काडलो. पण तो काडलेलो जाल्यार म्हाका बाजाराकून कमी मतां पडटली आसली तशी जातलें तशें जावना. बऱ्यापैकी मतां पडलेली आसा. सो तो इश्यू म्हाका दिसता थंयच सोंपलो. आनी पळोवपाक गेले जाल्यार जे हांव जेन्ना मयान आतां एक्टीव आसा पळय हांव फाटलीं 2-3 वर्सां फूल फ्लेज एक्टीव आसा. सो म्हाका असोच खंय क्वेश्चन येयना की बाबा तूं भायलो. तुका पयलीं एक रावंड घेवचो पडटलो मया आनी लोकांक सांगचें पडलें आतां फुटबॉल न्ही झाडू म्हणून. लोकांक काय म्हाज्या वांगडा जे एक्टीव आसा त्या भुरग्यांक म्हणटा तूं? ना मतदारांक म्हणटा जे तुका मत ते करचेच पडटा. जेन्ना एक पॉलिटिकल शिफ्ट जाता ते करचेच पडटा. आनी ते हांव करपाक 100% रेडी आसा. ते जर नसलो जाल्यार हांव परत पॉलिटिकली एक्टीवूच जावचो नासलो आनी पॉलिटिकल डिसिजनूच घेवचो ना. जर पॉलिटिक्सान आसा तूं येवपाक सोदता जाल्यार आसा. तुवें एक रावंड न्हू तुवें तुजी अशें इंटेंशन दवरपाक जाय तूं परत त्या घरांनी पावतलो. आनी हांव तर म्हणटा की एका पॉलिटिशियन रिजन सोदपाक जाय दुसऱ्याच्या घरान वचपाक. कित्याक ते जेन्ना वतलो तेन्नाच तुका तेजे कितें तरी इश्यू कळटले. तेजे कडेन तूं कनेक्ट जातलो. कित्याक हांव खरें सांगता हांव एक्चुअल पॉलिटिक्स खेळपाक नाच हांगा. हांव येयला मनीस जोडपाक. मनीस जोडून कितें जातलें पळय तें करपाक हांव येयला आनी तेंच करतलो. पळय टोपरी झबली माणे सगळे हाडल्यात हां. हे तांदूळ सामके पौश्टीक भुरग्याक बरे. आनी हें मुगो तेल कालूच घेवन आयला दुकानांतल्यान. मम्मा तू इतल्या पयसल्यान हें घेवन येयला? मागीर म्हाका तुमची काळजी ना तर? राव गो हांव तुका कितें तरी खावपाक करता. आगे पळय गो शी पाड पडू हांचे. कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तू चड चिंतू नाका. राव हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी. आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आणि बरेच प्रोडक्ट्स अशें. जशी आवयची माया जायना कमी पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. सुपर एक्स्ट्रा लॉंग बासमती रायस. पंचामृता फोर्टिफाइड चक्की फ्रेश आटा. प्रीमियम लॉंग क्वालिटी बासमती राइस. Himalayan pink salt. Variety of cold press oils. Panchamruta. खुबशे जाण इलेक्शनाक रावता आनी तेन्ना डिसायड करता वीच पॉलिटिकल पार्टी टू गो. तूं खूब पयलीं आयलो असो दिसना. मायट बी मागीर तुका बेजेसांव जायत ओ गॉड आपूण पयलीं कित्याक गेलो थंय काँग्रेस बरी आशिल्ली. तशें असलें न्ही जाल्यार हांव आरजी जेन्ना जॉयन जाल्लो म्हणजे तांकां पयलीं हांव हेल्प करतालो IT थ्रू हेल्प करतालो. मागीर हांव ऑफिशियली जेन्ना आरजी एज NGO तेन्ना आमी जॉयन जाले जाल्यार खूब जेन्ना म्हाजेर जेन्ना बाकीचे टार्गेट जावपाक लागलो हांव आनी बिझनस वायज म्हाका त्रास जाले तेन्नाच हांव म्हणपाचो की बाबा नाका म्हाका फाटीं सरपाक जाय. हांव असलो मनीसूच न्हू. हांवें एक उतर दिलें हांव जर एक करपाक कितें फुडें सरलो जाल्यार 100% तें हांव करतलो आनी तें म्हाजें डिसिजन चेंज जायना. म्हाजें अनलेस आतां काँग्रेसीन आयले आनी आज श्रीकृष्ण स्ट्रॉंग आसा. टिकेट घे तुका जाय जाल्यार काँग्रेसीन म्हटल्यार. आतां अलायन्स जाल्यार अलायन्साची टिकेट आसतली न्हू. ती हांव मानता प्लस काँग्रेसीन अलायन्स जायना जाल्यार असो प्रश्न येना की हांव काँग्रेस सोडून आम आदमी पार्टी सोडून काँग्रेसान वतलो असलो प्रश्न येना. अलायन्स जाले जाल्यार मागीर अलायन्साची टिकेट आसतली.
ओके ते तकलीन आसा तुज्या क्लियर कट माझे डिसिजन चेंजूच जायना. माझे डिसिजन कित्याक हांव डिसिजन घेता ती केन्ना अशी घेयना की बाबा आयज म्हाका कितें तरी येयलें आनी फाल्यां हांवें डिसिजन घेतलं. म्हाज्या भुरग्यांकूय खबर आसा. सो खुबश्या भुरग्यांक जेन्ना हांवें सांगलें तेन्ना म्हाका थोड्या भुरग्यांनी अशें म्हटलें तूं चिंतलां हय म्हाजें आन्सर आसतालें हय जाल्यार चल या. ओके नाव आर यू लायक अगेन हॅव टू कम बॅक टू आरजी. आर यू ऑल्सो लुकींग की आरजीचे जे भुरगे आसा पळय ते आम आदमी पार्टीक जॉयन जावपा खातीर फुडें सरचे म्हणून सरचे 100% सरचे. कित्याक आमचे जे भुरगे आसा पळय रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे भुरगे आसा ते भुरगे एक्टीव म्हटल्यार जे गोंया खातीर खरें मनांतल्यान काम करपी भुरगे. फक्त एक आयडियोलॉजी तांकां आमी पॉलिटिकल पार्टीक तेन्ना कनेक्ट केली म्हणून ते तेंच्या बरोबर आसले रेव्होल्युशनरी गोवन्सा बरोबर रावले. पण खरें पळोवपाक गेल्यार खरेंच भुरग्यांक हें सांगपाक सोदता जर पॉलिटिकल फ्युचर आसा आमकां सदांच रस्त्याचेर प्रोटेस्ट करून नाल्यार रस्त्याचेर कितें असो बोवाळ करून नाल्यार कितें तरी एक हें घेतलो बिल नाल्यार कितें ताका नांव दिलें आनी तें घेवन अशें प्रेस कॉन्फरन्स घेतली म्हणून तूं सदांच तुजें तें काम जातलें अशें ना. तें करपा खातीर तुका मॅन्डेट जाय आनी ती मॅन्डेट घेवपाची खरेंच तुमकां विचारता हांव सगळ्या भुरग्यांक विचारता खरेंच मॅन्डेट घेवपाची ती कापास्तर आसा ती खरीच आतां सद्या पयलींचें हांव उलयना आतां सद्या आरजी कडेन आसा काय ना तें तुमी चिंतपाची गरज आसा. आनी तें इंटेन्शनूय आसा तेंचें काय लिडरशिपाचें म्हणटा हांव भुरग्यांचें म्हणना परत क्लियर करता. लिडरशिपाचें इंटेन्शनूय तें आसा जाल्यार तुमी खरें पळोवपाची गरज आसा. आनी जर इंटेन्शन ना अशें तुमकां दिसता जाल्यार खरोच हो पर्याय आम आदमी पार्टीचो पर्याय आसा पळय तो खरोच बरो आसा आनी तो खरोच तुमी भुरग्यांनी सगळ्यांनी घेवचो. कित्याक आयज हांवें हें डिसिजन घेतलेलें आसा हांवें चिंतून घेतलेलें आसा की खंय तरी हांव गोंया खातीर जो आमची आयडियोलॉजी आसली तीच आयडियोलॉजी घेवन हांव फुडें वतलो. आनी म्हाका जाय की सगळ्या भुरग्यांनी ही आयडियोलॉजी जॉयन जावची. हांव खंयच्याच भुरग्याक आरजींतल्या भुरग्याक फोर्स करचो ना की तूं आमच्या बरोबर जॉयन जा. पण ताका खरेंच हांव जशें काम करतलो म्हज्या वांगडा जे भुरगे आतां सद्याच जोडल्या ते जशें काम करतले तें पळोवन जर खरेंच तुमकां बरें दिसता जाल्यार तुमकां हांव देवा मना काळजांतल्यान तुमकां सांगतलो की तुमी जॉयन जावचें. विरेश बोरकाराक सांगतलो तूं की आम आदमी पार्टी जॉयन जा आनी आमचो सांतांद्रेची जाल्यार टिकेट ट्राय करुया तुका म्हणून. विरेश बोरकार नांव बट इलेक्शन लागीं पावतकीर विरेश बोरकाराक सांगपी हांव कोण तुजो फ्रेंड युअर कलीग बोथ ऑफ युअर लायक डायनिंग फ्रेंड्स कोण आसता तुका एक खरें सांगता तुका विरेश बोरकर हांव मनोज परब विश्वेश नायक अशें आमी 5-6 जाण वांगडाच रावल्या एटलिस्ट 2 वर्सां मिनिमम कॅल्क्युलेट करची पडटा 2 वर्सां मिनिमम वांगडा रावल्या. तेन्ना एक टसल जाता समज 4-5 जाण एक फ्रेंड्स आसा फ्रेंड्स म्हणून रावल्या सगळे बरोबर एक टसल जाता. तेन्ना टसल जेन्ना जाली तेन्ना 2 जाणां मदीं जाल्यार तिसऱ्यान इंटरवीन करपाचो आसता ताका फ्रेंड म्हणटा. जेन्ना हो इश्यू जालो म्हाका खूब जाण विचारता अरे विरेश बोरकर कितें पण हांव खरेंच सांगपाक सोदता की हांव खरेंच जेन्ना म्हाजें टर्मिनेशन जालें पळय पॉलिटिकल लेवलार न्हू पण फ्रेंड लेवलाचेर कित्याक फॅमिली सुद्दां आमची बरी आसली. आमी ते फॅमिलीकूय आमी जेन्ना वांगडा आर्जीन आसले म्हाजी फॅमिली तेजी फॅमिली सगळे जाण आमी बरे आसले. सो हांव एज अ फ्रेंड म्हणून तेज्या फोनाची वाट पळयतालो की बाबा ओके हें कितें जालें पळय तें पॉलिटिकल लेवलार पण फ्रेंडशिपा लेवल नॉर्मल आसा आमी केन्नाच फोन येवना. सो त्या मनशाक तूं जर म्हणटा की फ्रेंड म्हणून हांव करतलो सॉरी म्हाजे कडेन विरेश इज नॉट माय फ्रेंड. विरेश इज नॉट माय फ्रेंड परफेक्ट हें आसलो म्हणपाक शकता पण तेणी ते कंटिन्यू करूं ना एके सायडींतल्यान फ्रेंडशीप चलना. सो विरेश इज नॉट माय फ्रेंड. आनी तुजे क्वेश्चनाचेर डायरेक्ट आन्सर करपाक की हांव विरेशाक आमच्या पार्टीन यो म्हणून सांगपी कोण ताका पॉलिटिकल एस्पिरेशन्स तेजेर येता. आतां एज अ फ्रेंड म्हणटलो हांव आतां एज अ जनरल सेक्रेटरी सांगता तुका हांव एज अ जनरल सेक्रेटरी तर आमकां ती कॉन्स्टिट्युएन्सी थंय टार्गेट करपाक जाय. आमचो रामराव सर आसा थंय रामराव वाघ सर आसा थंय हांव ताका फुडें करतलो. तो कसो बिल्ड जावं शकता थंय ताका कसो हेल्प जावं शकता हांव तें काम करतलो. म्हाज्या सद्या पार्टीन आसा तो दुसऱ्या पार्टेंतलो हांगा हाडपाक असलें राजकारण म्हाका कितें करपाची कितें गरज आसा. सिंपल सारको. ओके बिफोर वी एंड द इंटरव्यू आमकां सांग पळय आतां इंटरव्यूचे सकयल 100% उजो चोर रुपेशी चोर मागीर कोण तरी बीजेपीन एका फील्ड केला ताका कशें टॅकल करुया सांग पळय आतां कॉमेंटाक ते टॅकल करपाची गरजूच ना. कित्याक मुद्दम तुका सांगता जेन्ना तुमी न्यूज आउट केली आमच्या गोंयच्या मिडियानी ही न्यूज आउट केली त्या न्यूज आउट केल्या तेज्या प्रत्येक कमेंट्सांनी पळया की सगळे फेक प्रोफायल्स यूज जाल्ले आसा. म्हणजे ते कमेंट करपाक बरे लोक आसा म्हणजे खरे लोकूय आसा जेंच्यांनी कमेंट केल्या तांकां सगळ्यांक हांव आन्सर करतलो. पण जे कमेंट फेक येयला पळय तांकां केन्नाच तेजेर रिप्लाय करपाची गरज नासता. सो ते इग्नोर करपाचे ते खरेंच इग्नोर करपाचे. तांकां खबर नासता आपूण कोण तो
तेजेर खूप कितें उलोवंक शकता पण म्हाका ते पब्लीक तेजेर एक प्लॅटफॉर्मार आनी एक हे उलोवपाचें करुया. सो जायते करून तेंकां ओपन कितें जाय तें म्हणपाक शकता. ओके, यू डोंट टेक देम सिरियसली. पॉलिटिक्सान घेवपाक शकना. पॉलिटिक्सान हाजेर आमी सिरीज 2 करपाचे आसा श्रीकृष्णा बरोबर, बिकॉज रायट नाव ताका ही हॅज टू रश फॉर अनदर इव्हेंट, पॉलिटिकल इव्हेंट वीच इज हॅविंग. सो देव बरें करूं तूं वेळ दिला म्हणून. आणि दिस इज फर्स्ट इंटरव्यू जी आम आदमी पार्टी जॉईन जाल्ल्या उपरांत सगळ्यांत पयली टेलिव्हिजन चॅनलाक दिल्ली किंवा खंयच्याय चॅनलाक दिल्ली ही फर्स्ट इंटरव्यू आसा. ही आमी सद्या रिकॉर्डार घालता. ओके, आणि वी आर थँकफूल की तो सकाळी येवन आमचे कडेन हांगा बसलो आनी ताणें इतलो वेळ दिलो. देव बरें करूं. आनी कितें अपील बी करपाचें आसा जाल्यार सांग. अपील कामा थ्रू करया. कामाचे थ्रू यू विल गेट अपील्ड थ्रू हिज वर्क. तुम पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज हब. कीप वॉचिंग अस. आणि इतले वेळ म्हणसर जर तुमी इंटरव्यू पळयला आजवर, तुमकां इंटरव्यू आवडटा, आमचो कंटेंट आवडटा, सो वचच्या पयलीं तुमी जर सबस्क्रायब करना सबस्क्रायब करा आणि कॉमेंट मारा. कारण जे एक्च्युअल अकाउंट्स आसतात ते कमी कॉमेंट मारतात, ताका लागून फेक अकाउंटाचे कॉमेंट चड दिश्टी पडटा. सो ते जावं जायना. एक्च्युअल अकाउंटान जे खरे मनांतल्यान दिसतात ते कॉमेंट मारा. पळयत रावा.